welcome back to my new video. I hope you all are doing great. आणि आता रांदता हांव आयज डायरेक्ट व्लॉग स्टार्ट केला रांदपाचें आनी आयज करता हांव नुस्त्या कडी. एक्चुली हांव भायर वचपाक आहा आतां आनी तुमकां खबर आहा लास्ट विडियो आनी तेजे पयर विडियो बीन हांव भायर वचून आतां. सो आतां म्हणलें की कितें करतलो आयज सारकी गोवन डीश अशी. सो शीत कडी आनी हें ड्रमस्टीक बी काडलो हांवें, चिकन ड्रमस्टीक तेवूय करता हांव, बट त्यो व्लॉगांक घेतलो म्हण शुअर ना. सो जालें आतां उठून च्या पिला सकाळीं आनी एक्चुली वचपा लागलो हांव 9 वसो सिटींक, बट एविया म्हणपा लागलें तेगे काम 3 स्टार्ट जातलें. सो तें म्हणपा लागलें तूं आपणा बराबर यो. सो आतां हांव तेजे बराबर वयतलो. आनीक एक्चुली हांव बसीचेर वचपाचो आयज गाडी बी कांय वचना, बसीन वयता आनी बसीन दाखयता तुमकां. अर्द तुमी तो रोड चोयल्याय आसतले विलेज सायडीचे. आनीक आतां हें कोत्ता हांव पयलीं आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो जालो मसालो रेडी. आतां नुस्त्या मातशें हें कोत्ता, मीठ बी लायन दवरता आनी तेजे उपरांत शीत कोत्ता. आनीक प्लॅन मातसो चेंज जालो. चिकन ड्रमस्टीक हांव रातीन कोत्तलो, म्हाका दिसना टायम मेळटा म्हणून वचपाक. आनी भाजी कितें कोत्तलो चोयता, भाजी पसून जाता जाल्यार पळयता. म्हगे पोट फुल्लो आहा एक्चुली, म्हाका लागून करना हांव. सो कॅमेरा फाटल्यान एक मनीस आहा न्हू. सो चोय वेदरूय पाड ना. सकाळीं मातशें वत येयलोलें आनीक मागीर 5-10 मिनटां पावस पडलो मातसो आनी आतां चोय मातशें क्लावडी अशें. बट ओके, प्रॉब्लम कांय ना. आनीक आहा 7 डिग्री कितें आहा, बट तें प्रॉब्लम ना. 7 डिग्री ह्युमिडिटी मातशी उणी आहा आयज. सो आतां आमी पावलाय सॉल्ट हिल बिचीर, बट इतलोय बीन क्रावड ना. थोडी इवनिंग बी जाता आसतलो क्रावड नको आय लोक, बट नाय चड. आतां आमी थिंगसून चलोन येयलाय, हे सायडीच्यान चलोन येयलाय आमी आनी हे थिंग एंडार वयतो आमी आतां. आनी थिंगा एक वॉल आहा तेजेर पांय मारतली. आतां हिंग मुगो हिंग रावतालो हांव, हिंग रावतालो, हिंग बसी एक दीस रावतालो ह्या जाग्याचेर. आनी इतलें थंड आनी तुका मेळपा येवपा ते एक्सायटमेंटाचेर मुगो हांवें जॅकेट कांय नासतना येयलो बेश्टी नॉर्मल एश कोन्न हें घायलें शर्ट अशें आनी येयलो. आनी त्या टायमार डिसेंबर कितें आहलोलो तुका सांगना, सी सायड इतली शीं खावपा लागली म्हाका, केशें जायना, हात बी सामके फ्रीज जाले. हें बीन कांय ना, ग्लव्स बीन कांय न्हय. हें दाखय तांकां, हें तेंगेलें ट्रेडिशन खंय की तूं ते एंडारसून तेश दाखय, ते एंडारसून चलोन येवपाचें आनी पांय मारपाचें, जाल्यार तुका खंय गूड लक मेळटा. सो आतां म्हाका गूड लक मेळ्ळो, आतां हांव गूड लक घेवन वयता घरा. आनी थिंगा तेमी वचून उडी मारताय आनी थंयसर न्हांवताय. चोय इतली थंड आसतना ते न्हांवताय, ते हिंगा जालाय न्हू. सो ताका लागून ते आमकां तें कांय ना. आमी उदकां गेले जाल्यार आमी आयसायन भायर सरतले.
हेवी आईस्क्रीम घेवन घेतली म्हाका खंयची घेवन दिता गो पिस्ताशियो मॅग्नम हय ते लायनी लागता आता सो आतां बसीर आहा आनी नेक्स्ट स्टॉप मुगेलें आतां हांव देंवतां बटन मारतलो आनी देंवतलो देंवता आतां देंवलो आनी आहलो ते आसतना सॉल्टील पावलो चोय गाडये पावलो बरें दिसलें खूब टायमान बसीचेर बसलो हांव म्हाका दिसता हांवें म्हण 8-9 म्हयने जाले दिसता म्हाका बसीचेर बसल्यार आनी बरें दिसलें एक्चुली हांव बस हूंय आमी रावताय थिंगसून घेवपा आहलो बट थिंगा बस आहलो ती गेली आनी तेजे उपरांत हे करून बसयताय सो मागीर म्हण आमकां टायम जातालो मागीर आमी कार गेली आनी मागीर हिंग सॉल्ट हिल म्हणटाय थिंग गेली मागीर थिंगसून आमी बसतून सिटींग गेली सो ते कामार पावयलो आनी आतां वयता घरा जालो दीस बरो करून गेलो सगळें शूट करूं मेळना न्हू सो भोंवलें कितें खावपा तें खायलें आनीक दोग जाण फ्रेंडूय मेळ्ळे तेंकां मातशें जाप बी केलें आनी आतां हांव घरा वयतां आतां कितें घेता म्हाका आनी घरा वयतां आनी कोडी बी केलो आहा न्हू ती आतां सांजे खावपाची आनी कितें ड्रमस्टीक कितें कोत्ता हांव आनी मागीर फाल्यां चोवपाचें कितें काडूं मेळटा तें सो थँक्यू सगल्यांक देव बरें करूं आनी मातशें व्लॉग चोयाय मुगेलो फूल चोयाय व्लॉग आनीक लायक शेअर सबस्क्रायब तें सांगपा नाका सी यू